देव बरो दीस दिवं भुरग्यांनो. ह्या दिसान पावस खूब पडटा. आमकां पावसांत नाचपाक आवडटा, आमकां पावसांत भिजपाक आवडटा. पूण ह्या दिसान आमकां भायर वचपाक मेळना. आमी शाळेंतूय वचनात. आमी घरा कडेन बसतात. तुमी घरा कडेन बसतात आसतली न्ही. पूण एकटोच बाबडो शेतकार शेतांत काम करीत आसता हें तुमकां खबर आसा न्ही. आनी कोणाक लागून? आमकां लागून, आमचें पोट भरपाक लागून. ह्या दिसांनी गोंयचो सैम तुमकां कसो दिसता? सैम म्हणजे नेचर. तुम्ही भायर पळयलां, जनेलांतल्यान भायर पळयलां किंवा अशी पासयेक वतना तुमी पळयलां आसतलें की सैम आमचो गोंयचो अशें दिसता की 5वी-4 शालू न्हेसून रावला. सगळे कडेन आमकां हरयाळी दिश्टी पडटा. दिसता न्हय? तर भुरग्यांनो, अशेंच ह्या वेळार आमचो गोंयचो शेतकार शेतांत काम करता. आमकां लागून. ताका कोवीड लागना, ताका कोरोना लागना, आमी घरांत बसल्यात. पूण बाबडो शेतकार काम करता. तर ह्या शेतकाराचे आमी सदांच उपकारी आसपाक जाय. आनीक भुरग्यांनो, तुमकां खबर आसा न्ही की जेन्ना आमगेर कितेंय नवीन हाडटात, कसली वस्त, तेन्ना आमी ती कोणाक ओंपतात, कोणाक ऑफर करतात? पयलीं कोणा म्हऱ्यान व्हरून दवरतात. आमगेर भायर जर अणसां आसात, अणसां पिकतात जाल्यार पयले अणस जावं कसलेंय फळ तें व्हरून आमी देवाक ओंपतात. आमी देवाचे उपकार मानतात की आमकां देवा तुवें बरें जेवण अशेंच दिवचें म्हणून. तर भुरग्यांनो, अशीच आमी आनीक परब गोंयांत मनयतात. ती जावन आसा नव्याची परब, जाका आमी कणसाचें फेस्त किंवा हार्वेस्ट फेस्टिवल अशेंय बी म्हणटात. आमी गोंयांत कितल्योश्योच परबो मनयतात. शिगमो मनयतात, दिवाळी, ईद, चवथ, नातालां आनी त्या भायर आमी नव्याची परबूय मनयतात. ही परब तुमी पळयल्या आसतली चवथी कडेन. क्रिस्तांव भावांनी पळयल्या आसतली जी आमी 5 ऑगस्टाक मनयतात. तर भुरग्यांनो, हो पाठ उगडात, नव्याची परब. हो पाठ आमी वाचून घेवया. तुमी आयकात, तुमी समजून घेयात. आनी जर तुमकां हाजेर जर चित्रां मेळटा आसत किंवा हाजेर जर इन्फॉर्मेशन मेळटा आसत इंग्लिशीन जावं कोंकणीन, तें तुमच्या पुस्तकांत बरोवन काडल्यार जाता. नाजाल्यार वाचल्यार जाता. बरोवपाक जायच म्हणून ना, वाचल्यार जाता. तर भुरग्यांनो, ही नव्याची परब येता ती ऑगस्ट म्हयन्यांत, जेन्ना सैम सामको 5वो-4 आसता, सैम जेन्ना सुंदर दिसता, तेन्ना ही नव्याची परब आमी मनयतात. आतां ही परब आमी कशे तरेन मनयतात ती पळोवया. हिंदू लोक कशे तरेन मनयतात ती आमी पळोवया. तर गांवचो एक जाणटो शेता कडेन येता. तो एक विळो घेवन, विळो म्हणजे खबर आसा तुमकां, शेत कातरपाचें एक साधन, जाका आमी सिक्कल अशें म्हणटात. एक इन्स्ट्रुमेंट तो, जातून आमकां शेत कातरपाक मेळटा. तर भुरग्यांनो, तुमकां खबर आसा गोंयच्यो मुखेल परबो खंयच्यो त्यो? चवथ, दिवाळी, ईद, शिगमो, ह्यो सगळ्यो परबो आमी मनयतात, गोंयांत मनयतात. पूण त्या भायर आमी आनी एक परब गोंयांत मनयतात. तुमकां खबर आसतली, तुमी मनयता आसतली सगळीं जाण. नव्याची परब, जाका कणसाचें फेस्त अशें म्हणटात किंवा हार्वेस्ट फेस्टिवल अशें म्हणटात. जे नवीन धान्य जाता, नवीन जे व्हीट ग्रेन्स जाता, ताची आमी पुजा करतात, ताका आमी पुजतात, ताका वर्शीप करतात. आतां भुरग्यांनो, तुमकां खबर आसतलेच की आमी पयलीं कितें जें आमगेर जाता तें आमी देवा कडेन दवरतात. तर अशीच एक पद्दत आसा, अशीच एक सिस्टम आसा, एक ट्रेडिशन आसा जें आमी पयलीं साकून फॉलो करत आयल्यात. आनी आजूय आमी तें करतात. आमी तशेंच तरेन वर्शीप करतात आनी पुजतात आनी मागीर आमी तें खातात. तर भुरग्यांनो, ह्या दिसांनी गोंय सुंदर दिसता. आमी सांगलां, पयलींच पळयलां की शेतकारूय शेतांत काम करता. आनी अशा वेळार जेन्ना शेत बरें पिकपाक लागता, जेन्ना तें तयार जाता, जेन्ना व्हीट ग्रेन्स आमकां दिश्टी पडटात, आमकां येवकार दितात शेतांत. तुमी पळयलां आसतलें, तुमकां चित्रांत दिश्टी पडटलें कशे तरेन ती कणसां आसात, ती जातात, ती तयार जातात ती. आनी ताजी आमकां जेन्ना तें नवीन धान्य येता, ताका आमी नवें अशें म्हणटात, नवीन, ताजी आमी पुजा करतात. जावं हिंदू जावं क्रिस्तांव, खंयचोय धर्म जावं, खंयची जात जावं, आमी ताका पुजतात. तर आमी हिंदू धर्म, आमी आमचे हिंदू भाव केन्ना ही परब मनयता ती पळोवया आनी कशे तरेन मनयता ती पळोवया.
आता नव्याच्या परबे दिसा जेन्ना हिंदू लोक मनयता तेन्ना एक गांवचो जाणटो मनीस शेतांत वता. ताजे वांगडा आनिकूय कांय लोक वतात. तो शेतांत वता, थंय नाल्ल फोडटा, विडो दवरता. आतां भुरग्यांना विडो म्हणल्यार खबर आसा न्ही तुमकां? पान आनी सुपारी, बिटल नट आनी बिटल नट लीफ हे दोनी दवरता. आनी हातांत एक कोयतो जाका आमी शेत कातरपाक वापरतात ताका आमी सिक्कल म्हणटात किंवा जाका आमी विळो म्हणटात कोंकणीन. ताजो शेप तुमकां खबर आसतलो, असो रावंड शेप आसता तो, कोयत्या भशेनूच पूण मातसो खोल आसता. तर ते घेवन तो शेत कातरता, थोडी कणसां कातरता, शेत कातरना थोडी कणसां कातरता आनी मागीर तो घेवन वयर बांदार येता. बांदार ते ल्हानसो थंय पूल आसता, ब्रिज आसता गांवांत, थंय येता. आनी मागीर जेन्ना चवथ आसता, चवथी कडेन आमी ही परब मनयतात. चवथी पंचमी दिसा जेन्ना गणपती घरांत हाडटात, गणपती बाप्पा जेन्ना घरांत येता तेन्ना सकयल एका पाटार ही कणसां दवरतात. ह्या कणसाक आमी पयलीं येवकार दितात, वेलकम करतात, ताका पाटार दवरतात. पळयात आमी काय बरे तरेन ही कणसां आमी पुजतात ती, कारण तें आमचें जेवण जावन आसा. आमकां वर्सभर मेळपाक, आमकां सदांकाळ मेळपाक आमी ताजी पुजा करतात. आनी कुशीत रांगोळी घालतात, दिवली पेटोवन दवरतात आनी गणपती बाप्पा वांगडाच आमी नव्याची पुजा करतात. आतां हें नवें जें आसता तुमकां खबर आसा, तुमकां सांगलां वीट ग्रेन्स जे जातात ते तेन्ना तन्ने आसता, सामके रॉ आसता, ते आमी काडटात, सोलतात, पील करतात आनी घरांत आमी जे गोडशे करतात. आमी चड करून चवथी पंचमी दिसा पायस करतात. पायस म्हणजे तांदळाची खीर, तांदूळ आनी शाबुदाणे घालून तुमची मम्मी करता आसतली घरांनी ताजी खीर, आमी ते तातूंत घालतात आनी सगळे जाण तोंड गोड करतात. तर ही जाली आमचे हिंदू भाव कशे तरेन मनयतात ती. तर हिंदू भाव केन्ना मनयतात? चवथी पंचमी दिसा. तर गांवचो एक जाणटो शेतांत वता, विळो घेवन तो शेत कापता, कणसां कापता आनी मागीर ही कणसां घरांत हाडटात. गणपती बाप्पा वांगडा ताजी पुजा करतात. आनी गोडशें कितें करतात भुरग्यांनो? खीर. तुमकां आवडटा आसतली न्हय खीर, तुमची मम्मा करता. तर भुरग्यांनो, आतां क्रिस्तांव भाव ही परब कशे तरेन मनयतात ती आमी पळोवया. क्रिस्तांव भाव ही परब 5 ऑगस्टाक मनयता, जाका ते कणसाचे फेस्त अशें म्हणटात. आमी चड करून राय आनी ताळगांवां ह्या आमकां गांवांनी शारांनी आमकां ती बरी उमेदीन मनयल्ली दिश्टी पडटा. आमी जर ह्या वर्सा मुद्दम वचात, राय आतां वचपाक मेळचें ना, पूण जर बरी परिस्थिती जाली, कंडिशन जाली जाल्यार आमकां एखादी ही परब मनोवपाक मेळत, ना जाल्यार आमी घरांतल्यानूच बसून आमकां पळोवचें पडटलें. तर भुरग्यांनो, ही परब क्रिस्तांव लोक कशे मनयतात? तर जो इगर्जेचो जो पाद्री विगार आसता, पाद्री विगार म्हणजे जो चीफ आसता, हेड आसता तांचो पाद्रीचो, तो वता. ताजे वांगडा लोक वता, एक व्हडलें प्रोसेशन आसता, वाजंत्री वतात, धोल ताशे घेवन वाजयत. वाजंत्री म्हणजे म्युजीक जे वाजयतात ते सगळे म्युजिकल इन्स्ट्रुमेंट्स घेवन वतात, व्हडले बँड घेवन वतात, व्हडलें प्रोसेशन आसता द बाजान इन अ ग्रँड मॅनर, ओके, इन अ ग्रँड वे ते वतात. आनी पाद्री विगार थंय पावतकच शेताची बेसांव घालता, आशिर्वाद घालता, ब्लेसिंग, आनी मागीर तो शेत कातरता आनी हे एका निवळ तोवाल्याचेर दवरता आनी व्हडा दबाज्यान इगर्जेत हाडटात. इगर्जेत हाडटकच गायनाची मीस जाता, देवाची गितां गायतात आनी ही कणसां सगळ्यांक वाडटात एक एकट्याक. आनी घरा कडेन येवन हे क्रिस्तांव भाव कितें करतात जाणा तुमी? खावपाक तुमी खाला आसतले पातोळ्यो. 5 ऑगस्टाक आमकां पातोळ्यो खावपाक मेळटात. तर पातोळ्या भितर हे जे नवीन धान्य आसता ते सोलून पातोळ्यांत घालतात. ताजी पातोळ्यो करप, नाजाल्यार दोणे म्हणजे चून करतात, गोड आनी सोय घालून कालोवन ते आमी करतात आनी सगळ्यांक वाडटात. तर भुरग्यांनो, जावं हिंदू, जावं क्रिस्तांव, जावं मुसलमान, जावं सीख, सगळे धर्म ही परब मनयतात, वेगवेगळे तरेन मनयतात. दीस वेगळे आसतले, मनोवपाची तरा पद्दत जी आसा सिस्टम ती वेगळी आसतली, पूण सगळीं जाण
आमी ही परब उमेदीन मनयतात. कारण जे नवीन जाता, नवीन धान्य जाता, ताका आमी पुजपाकूच जाय. कारण ते आमकां आनी वर्सूयभर मेळपाक जाय. देवान तें जें दिलां तें आमकां देवाचे उपकार मानपाक जाय. जो शेतकार जो सकाळी मेरेन ते रात पर्यंत सांजे पर्यंत उपाशी रावन केन्ना केन्नाय आमचे खातीर वावर करता, तांचे आमी उपकार मानपाक जाय. तर भुरग्यांनो, हो पाठ तुमी वाचात. तो पाठ खूब ल्हान आसा, तुमकां आवडटलो आनी तुमकां गोंयची आनीक ही परब शिकपाक आयज मेळ्ळी. ती जाणून घेयात आनी वाचात. ताजे बद्दल तुमकां मेळटा जाल्यार इन्फॉर्मेशन आनी जाणून घेयात. आनी तुमकां जर हाज्या परस जर कितें आनी चड खबर आसत जाल्यार म्हाका सांगात. तर भुरग्यांनो, ह्या पाठांतले कांय अर्थ आमी समजून घेवया. खुशालकाय. खुशालकाय म्हणजे हॅपिनस. आमी खुशालकायेन रावतात. किंवा म्हाका नवीन टीव्ही पळयतकच खुशालकाय भोगली. तर अशे तरेन आमकां खुशालकाय हें उतर घेवन जायते तरेन आमकां वाक्यां करपाक मेळटा. आशिर्वाद, ब्लेसिंग. आमी सदांच आवय बापायचो आशिर्वाद घेवपाक जाय किंवा जाणट्याचो आशिर्वाद घेवपाक जाय. विधी, कस्टम्स, जे रिच्युअल्स जे पयलीं साकून चलत आयल्यात ते, ताका आमी विधी अशें म्हणटात. आमचे चवथी कडेन नव्याची परब मनोवपाची एक विधी आसा, एक चाल आसा किंवा एक जे ट्रेडिशन आसा तें. वाजंत्री, म्युजिशियन जाका आमी म्हणटात. धोल ताशे वाजोवपी ताका वाजंत्री किंवा बँड वाजोवपी ताका वाजंत्री म्हणटात. वाजंत्री देवळाच्या भायर बसून वाजयतात. आतां विडो. विडो म्हणजे तुमकां सांगलां बिटल नट आनी जे बिटल नट लीफ आसता ते पान आनी सुपारी. हिंदू धर्मांत खंयची विधी करचे पयलीं विडो दवरतात, म्हणजे पान आनी सुपारी दवरतात किंवा ते शुभ मानतात. आमी बरें मानतात अशें. ताका लागून पान आनी सुपारी दवरप, विडो. आतां आनीक तातूंत उतर आयलां विळो. विळो म्हणजे तुमकां हांवें सांगलां सिकल, जे शेत कातरपाचें साधन. विळो आनी विडो, ळ आनी ड कन्फ्यूज जायनाकात भुरग्यांनो. दोनी वेगळी उतरां, तांचे अर्थूय दोगांयचे वेगळे आसात. विडो म्हणजे पान सुपारी आनी विळो म्हणजे सिकल. तुमकां सांगलां हांवें कोयतूल किंवा कोयतो जाका आमी म्हणटात तो, ताका विळो अशें म्हणटात. आतां कोयतो हो चड डीप आसना, तर हाका जो सिकल आसता तो खोल आसता मातसो. तुमकां हांव ते चित्रांत दाखयता, ते दिश्टी पडटकच तुमकां कळटलें विळो म्हणजे कितें तें. भुरग्यांनो, ह्या पाठांतली कांय आमी प्रश्न पळोवया, जापो दियात म्हाका. नव्याचे परबे दिसा लोक खंय एकठांय येतात? आतां खंय एकठांय येतात? सारकें, शेतांत. तर ह्या परबे दिसा लोक शेतांत एकठांय येतात. गांवचो जाणटो शेता कडेन येवन कितें करता सांगात भुरग्यांनो. तो येवन जाणटेलो कितें करता? विडो दवरता आनी नाल्ल फोडटा आनी विळो घेवन कणसां कापता. चवथी पंचमी दिसा नव्याक कसो येवकार दितात? तुमकां हांवें सांगलां भुरग्यांनो, कसो येवकार दितात? पाटार नवें दवरतात, कुशीक रांगोळी घालतात आनी दिवली पेटयतात. शेतांतले नवे इगर्जेत हाडपाच्या दबाज्याचे वर्णन करात. आतां वर्णन करात, तुमी म्हाका विचारतले वर्णन करप म्हणजे डिस्क्रायब करप की कशे तरेन इगर्जेत ही कणसां व्हरतात. तुमकां हांवें सांगलां हे आन्सर तुमी पॉयंट्सान बरयल्यार जाता. पाद्री विकार हेर लोकांक घेवन शेतांत वता, ताजे फाटल्यान वाजंत्री आसता. पाद्री विकार शेताचेर आशिर्वाद दिता आनी मागीर विळो घेवन कणसां कातरता, निवळ तोवालेचेर दवरता आनी उपरांत आनी व्हडा दबाज्यान इगर्जेत हाडटात. तर भुरग्यांनो, हे हांवें कांय प्रश्न तुमकां विचारल्यात, कांय अर्थ आमी डिस्कस केल्यात. तर हेच प्रश्न तुमकां हांव परतून दितले तुमचो जेन्ना होमवर्क दिवपाचो आसा तेन्ना. तुमकां जर हाज्या परस जर बरी जाप बरोवंक शकतात जर तुमी, जाल्यार ती बरयात. तर कांय उरफाटी उतरां पळोवया ह्याच पाठांतली. गांव, हे आमी पयलीं केलाय बी. गांव हाजे ऑपोजीट सांगात म्हाका. शार. गांव म्हणजे विलेज आनी शार सिटी. गोड. गोड हाजे ऑपोजीट कोडू जावंक शकता किंवा तिखटय जावंक शकता. गोड, स्वीट. तुमकां जाय ते तुमी बरयात. आनी तिसरें नवो. नवो म्हणजे न्यू आनी ताजे ऑपोजीट जे आसा ते कितें जातलें? पोन्नें. नवें, पोन्नें. नवो, पोन्नो. तर भुरग्यांनो,
ही काय उर फाटी उतरां तुमच्याच ह्या पाठांतली नव्याची परब ह्या पाठांतली. तर भुरग्यांनो हो पाठ सारको वाचात, समजून घेयात. आनीक कठीण जर कितें तुमकां लागलें, डिफिकल्ट जर कितें तुमकां दिसलें जाल्यार म्हाका विचारात. देव बरें करूं. घरा रावात, सुरक्षीत रावात.